जिणयेचो एक हावेस मनीसपण जपतना जावं सार्थ जीण धादोस मन हांगा जगतना। जिणयेचो एक हावेस मनीसपण जपतना जावं सार्थ जीण धादोस मन हांगा जगतना। करिया अशे काम सुखाचे सफल जावं सपन कोणाचे गरजेक पावया दिवया जय श्रमदान। कष्टाचे दान श्रमदान पुण्याचे काम शियाळे ल्हान आसूं पक्के घर राखणेचे वते उवारे पावस शियाळे ल्हान आसूं पक्के घर राखणेचे। मनाचो हो निर्धार निराधाराक आधार करया तांचे सपन आमी साकार। सारे जडू भांगराची पिकां मेळू सासाय हे सगळ्या परमळू जिणेत सुख शांती खेळू मायेची उबय मेळू हावेसाची चौरा परजळू। मनीसपणाची ही वाट पेटवूया नसलेल्याक दिवया ही वाट जागवूया। मनीसपणाची ही वाट पेटवूया नसलेल्याक दिवया घरा। कष्टाचे जिणयेचो एक हावेस मनीसपण जपतना जावं सार्थ जीण धादोस मन हांगा जगतना। जिणयेचो एक हावेस मनीसपण जपतना जावं सार्थ जीण धादोस मन हांगा जगतना। करिया अशे काम सुखाचे सफल जावं सपन कोणाचे गरजेक पावया दिवया जय श्रमदान। कष्टाचे
राखणेचे वते उवारे पाऊस शियाळे लाना सुपक्के घर राखणेचे मनाचो निर्धार निराधाराक आधार करिया तांचे सबन आमी साकार श्रमदान कष्टाचे दान श्रमदान पुण्याचे त्याचबरोबर श्रमदान योजनेचे आमचे सर्व माननीय सभापती आणि आमचे राज्य आमदार रमेश तवडकर सर तुमचे हांव स्वागत करता. त्याचबरोबर आमचे आदले मुख्यमंत्री बाबू कवळेकर सर तुमचे हांव स्वागत करता. त्याचबरोबर धाकू मडकयकर आमची नगराध्यक्ष नवनिर्वाचित नगराध्यक्ष बाय सारा शंभा देसाई हांचे हांव स्वागत करता. तशेंच पैंगीणचे सरपंच सविता कवळकर, खोदिगांवचे सरपंच आनंदू देसाई, बाय शेजर गांवकर, लोलयेचे सरपंच निशांत चारी, मंडळाचे जनरल सेक्रेटरी दिवाकर पागी, आमचे एसटी मोर्चाचे प्रदेशाचे अध्यक्ष प्रभाकर गांवकर, SC कमिशनर दीपक करमरकर, तसेच सगळे उपस्थित पत्रकार भाव, सगळे पंच, नगरसेवक, आजी माजी पंच आणि या संगमाक जोडून घेतले सगळे कार्यकर्त्यांचे हांव स्वागत करता. भाव तुम्ही खबर सर गेल्ले वर्साक आमी एकच प्राथमिक स्वरूपाचे घर घेतले आणि अवघ्या 21 दिसां भितर ते कार्यकर्त्यांच्या बळाचेर आमी 21 दिसां भितर पूर्ण केले. सरांनी असो वटवृक्ष 24 वर्सां पैकी लोकोत्सवाचो राहिलो आणि आज तेजो एक महावृक्ष जावन आसा. तशेंच म्हाका दिसता की आमी पयलीं घर घेतले तेन्ना मोजकेच अशे थोडे कार्यकर्ते आमचे बरोबर आसले आणि त्या कार्यकर्त्यांच्या बळाचेर आमी 21 दिसां भितर ते घर बांदून कंप्लीट केले आणि आज 20 घरां काणकोणाक जावन कंप्लीट जावन काणकोणच्या भायरय आमी आतां दुसरो श्रमदान 2 हो कन्सेप्ट गोंयभर तशेंच आमच्या देशभर श्रमदानाची वावर जाता आणि तुमकां सगळ्यांक हांव एकच उलो मारता भावना हे गोवर्धन पर्वत जो सरान उचलला त्या पर्वताक तुमी सगळ्यांनी जशे कृष्णा पर्वत उचललो आणि त्या पर्वताक सगळे आमचे सवंगड्यांनी बोट हाताची बळी कितें आसा तें लावन तो पर्वताक तेको दिलो अशें तुमकां आव्हान करता. आज जरी सांग एक हजार कार्यकर्ते म्हणले की फुडले येणाऱ्या काळात आमकां कमीत कमी काणकोणच्या 5000 कार्यकर्ते श्रमदानाक जोडून घेवन सर तुमचें नांव हें आमी काणकोणभर आनी गोंयभर हें करतले तुमचे कडल्यान अपेक्षा धरता आनी सर तुमी जें काम उचललां त्या कामाक तुमकां बरें पाठिंबा दिवचो ते तुमकां बरें आरोग्य आयुश्य दिवचो त्या निर्णात सुद्दां जे घर बांदून घेवपाचो संकल्प तुमी केला जे घर कंप्लीट जातकीर त्या घरकाराचे किंवा त्या घरांतल्या आमच्या विधवा भगिनी किंवा आमची एक कोण आमच्या निराधार लोकांच्या ज्या चेहऱ्याचेर जो हास्य जो पळयता तो पळयतना खरें मन प्रसन्न जाता. सर तुमकां परत एकदा अभिनंदन करता आणि सबंद काणकोणकारांक तुमचे कडल्यान मागता की सराच्या ह्या कार्यक्रमाक आनी हेका आदार दिवचो आनी तुमी दितले अशी अपेक्षीत करता आनी बरें करूं. उपस्थित असलेल्या सगळ्या भाजपच्या नमस्कार. आज आम्ही बलराम चॅरिटेबल फाउंडेशनच्या माध्यमातून श्रमदान रॅली आणि श्रमदान कार्यकर्त्याचे अधिवेशन अशा निमित्तान आम्ही सगळे जमले आसात. व्यासपीठाचेर उपस्थित आसात आमच्या सगळ्यांचे आदरणीय केंद्रीय मंत्री श्रीपाद भाऊ आसात. तसेच गोंय राज्याचे आदले उपमुख्यमंत्री आणि केपें मतदारसंघाचे आदले आमदार मित्र बाबू कवळेकर आसात. तसेच जिल्हा पंचायत सदस्य आमचे धाकू मडकयकर आसात. काणकोण नगरपालिकेच्यो नगराध्यक्षा सारा देसाई आसात. पैंगीणच्यो सरपंच सविता तवडकर, खोतिगांवचे सरपंच आनंदू देसाई, लोलयेचे सरपंच बाय निशा चारी, तसेच तिसऱ्याचे सरपंच बाय शेजर गांवकर,
JST कमिशनचे चेअरपर्सन दीपक चटमळकर सर, तसेच ST मोर्चाचे अध्यक्ष प्रभाकर गावकर, खोलाचे सरपंच कृष्णा बळी, हांगा उपस्थामध्ये आसा जिल्हा पंचायत सदस्य आमचे गोपाळ सुर्लकर, सगळे पत्रकार बंधू आणि काणकोणच्या किंवा काणकोणच्या भायल्यान फोंडे मागांतल्यान किंवा प्रियोळ मागांतल्यान किंवा केपें साने मागांतल्यान आयिल्ले सगळे खूप मोठ्या संख्येन जमले कार्यकर्ते, सगळे पंच नगरसेवक मोठ्या संख्येन जमले म्हणजे मला भावानं मेळ्ळो. आज आम्ही श्रमदान हो कॉन्सेप्टाच्या निमित्यान आम्ही इतल्या मोठ्या संख्येन जमले आसा म्हणून हांव काणकोणच्या भावाचे भयणीचे आमचे कार्यकर्त्याचे आमचे वेलविशर आसात किंवा गोंयभराचे वेलविशर आसात, खरें मात आमी मनांतल्यान तांचे आमी आभार व्यक्त करता. कारण हे तांच्या मनात हो कॉन्सेप्ट आसा तो पळय गेलो. श्रमदान हो कॉन्सेप्ट जो आसा तो वेगळो अशें कांय न्ही, तो आमकां सगळ्यांक करचो किंवा भावूक करचो की बाकीच्या सगळ्यांक म्हणजे जे गेस्ट आसा तांकां कळचे किंवा आमचे जो रुटीन जो काम करता त्या कार्यकर्त्याक खबर आसा, पूण अन्य जे आमचे भाव आसात तांकांय कळचे. आनी त्याच प्रमाणान आज ही रॅली किंवा अधिवेशन जे कार्यकर्ते अधिवेशन आज आमी हांगा संपर्क केल्लें आसा. भावनो आमकां याद जाता की श्रमदान हो कॉन्सेप्टाचो विचार करता आसतना की आमी सादारणशे 50 वर्सां किंवा गोंय स्वतंत्र जावपाक ताच्या पयलीं गेले आसत जाल्यार किंवा म्हज्या बापायची आमी जर समजून घेतले, आमचो आजो आसलो म्हणजे आवय आसतले बापायचे म्हणजे समजून घेतले जाल्यार की सर गोंय स्वतंत्र जावपाक गांवांनी जो एखादो मनीस आसतलो ताजो पोर्तुगीज सरकाराचो किंवा ब्रिटीश सरकाराचो खंयचोच प्रकारचो फायदो गांवांतल्या लोकांक मेळनाशिल्लो. आणि गांवाचे लोक तांचे सरकाराचेर डिपेंड नासताले, म्हणजे ब्रिटीश सरकाराचेर डिपेंड नासताले किंवा पोर्तुगीज सरकाराचेर डिपेंड नासताले. आणि आमची गांवची एक वेवस्था आशिल्ली. आणि गांवची वेवस्था कितें आशिल्ली? गांवची वेवस्था एक मनीसपण आशिल्लें, मनीसपण आशिल्लें, मनीसपण जागोवपाचें गांवपण आशिल्लें. आणि प्रत्येक फाटल्यान जो उरलेलो भाव आसा त्या भावाक मदत करप आणि आमी सगळे जाण बरोबर वचप ही आमची संकल्पना आशिल्ली. आणि हे सगळे संकल्पना गांवचे गांवपण गांवचे उदबंद भुरगीं बाकी सगळे आशिल्ले. आणि ताच्याय पलीकडे वचून जे आसा न्ही एक कम्युनिटी फार्मिंग म्हणजे ताका सावड म्हणटात आमी, म्हणजे ती सावड आमी करताले गांवच्या अख्ख्या लोक आसा न्ही की डोंगरार शेती करपाची. आणि ताचे फाटलो हेतू जो आसा की गांवांतलो एक मनीस जर असो फाटल्यान आसत जाल्यार न्ही ताकाय आमी बरोबर घेवन वचप आसा, ही संकल्पना आसा. म्हणजे तातूंतल्यान खंयचोच मनीस जो आसा की भुकेलो नासतलो की ताची भूक घालोवपाची किंवा ताची त्या परिस्थितीक मात करून फुडें वचपाची ताकद जी आसा ह्या सगळ्यांची आमकां सगळ्याक जे जाणटे लोक आसा तांकां अनुभव आसतलो. आनी त्या वेळाचेर साखर सुद्दां हाडपाक पयशे नासताले केन्ना. आनी एखादो मनीस जर तुमच्या घरा कडेन आयला आसत जाता न्ही सद्या वेळ आसता जाता ही परिस्थिती आमी सगळ्यांक पळयला. आनी ही परिस्थिती समजा तो मनीस जर तुमच्या सोयऱ्या आयलो जाल्यार ताका च्या करून दिवपाक जाय आसत जाल्यार भयण भाव आवय आनी कोण आसा म्हणजे फाटल्या दारांतले आसले शेजाऱ्याकडे वताली, साखर हाडटाली, च्या करताली आनी ताका म्हणटाली की आमी आपल्याकडे घरा कडेन च्या ना साखर ना हें ताका दाखोवन दिनाशिल्लें. आनी हें एक सादें एग्जाम्पल. आनी हें एग्जाम्पल अशें की ताका शेजारी 100% साखर दितलो च्या पावडर दितलो ही गॅरंटी आसताली. कांय वेळाचेर अशी परिस्थिती आसताली की पुर्वेक आसतालो आज जशें आमगे तांदूळ फुकट मेळटा म्हाका मेळटा तशी परिस्थिती आतां नासताली की एखादे तांदूळ जे आसा की 8 म्हयने सोंपताले 9 म्हयने सोंपताले आनी फुडले 2 म्हयने आसा न्ही ते कशे काडप जाताले अशें सर आसता ताका अनुभव सगळें आसता. ही परिस्थिती संबंद गांवच्या लोकांचेर आसताली. त्यामुळे गांवांतलो एखादो मनीस सदन आसलो न्ही ताचे कडेन पायल्यांनी किंवा पुरवान जे आसा न्ही तांदूळ हाडप हे आमचे प्रकार आसता. आनी ते जेन्ना वेळेक परत येतले आनी परत दिवपाचे अशा तरेचे गुण्या गोविंदान वतलो. ताच्याय कडेन गेले आसत जाय समजा एखादो मनीस जर गरीब आसा आनी ताच्या चलयेक ना चलयेक जर लग्न करता आसत जाय जाल्यार तो हातांत पयशे नासतना सुद्दां जो आसा न्ही लग्न करपाचो आसा तयारी करतालो. तो कोणाच्या भरोशाचेर? तो गांवच्या लोकांच्या भरोशाचेर करतालो. आनी म्हाका याद जाता म्हाका की खंयचोय गरिबांतलो गरीब मनीस ताच्या कडेन जर 100 रुपया नासत जाल्यार तो उसने कोणाकडे घेतलो आनी ताका अय्य दितालो. म्हणजे ताकाय गॅरंटी खबर आसा की आपणे उसने घेवन सुद्दां जे आसा न्ही
आणि त्याबरोबर जी बाकीचे कामां सगळ्या मदत करताले आणि ताचे नंतर बाकीचे सगळे उठून वताले अशा तरेचो एक भाव त्या वाच्याचो आणि हो जो भाव जो आसा की आज कसो लुप्त जायचा म्हणजे एखादो मनीस एखाद्या गावांतला एक दोतोर जालो आसता तरी जायत न्ही हांगा मधू गोडकेकर दोतोर आसा वर सिनियर दोतोर आसा समज त्या गावांतलो दोतोर जालो आसता जायत न्ही आख्खे गावांतले लोक ती छाती पडयताले की म्हजो खूब जो आसा म्हणजे तो कोणाचो एकट्याचो खूब आसतालो पूण आख्ख्या गांवचे लोक जे छाती पडयताले तो म्हजो मनीस जो आसा न्ही दोतोर जालो म्हणजे मनीस कलेक्टर जालो डेप्युटी कलेक्टर जालो अशें परिस्थिती जाता पूण दुर्दैवान आज परिस्थिती अशी परिस्थिती जाली जे शिकिल्ले लोक आसा की ताणें शहरांतले लोक पळयले शहरांत लोक कशे रावता बंगल्यात रावता गाडयांत रावता करता बाकी हे सगळें पळयतकच की तांकांय आपणें तशेंच रावचें अशें दिसलें आनी ते रावतकच जें आसा न्ही की तांकां मागीर अनेक तुकाचो मागीर लोन हें तें सगळें करतकच गांवांतल्या शेजाऱ्याक किंवा आपल्या भावाक सुद्दां एक 5,000-10,000 दिवपा म्हणल्यार ताकद ना ही परिस्थिती निर्माण जाली आनी गांवांतलो 2% किंवा 3% गरीब मनीस आसा न्ही तो थंयच उरलो आनी त्यामुळे आमी की हांवें म्हज्या जिवनाच्यो सगळ्या प्रकारचे फेरीस पळयला आनी आज सुदैवान म्हणटा अशें तुमच्या सगळ्यांच्या आशिर्वादान म्हणजे आमदार जालो की मंत्री जालो आनी आज सभापती ह्या पोस्टार आसतना आनी सुदैवान आजची जी परिस्थिती आसा ती सुपीक परिस्थिती म्हज्या आयुश्यांत केन्नाच येवंक ना म्हणजे एक तर हांव आमदार आसा एक तर हांव सभापती आसा एक तर गोंयांत आमचें सरकार आसा आनी केंद्रांत आमचें सरकार आसा अशा वेळाचेर जें आसा की असो सुंदर आनी सुपीक जो काळ आसा त्या काळांत की म्हाका दिसलें की हांवें विचार केलो की हें जे पयलें गांवपण मनीसपण जे शेणलें आसा न्ही तें पुनर्स्थापीत जर परत जर आमी रिवायव करपाक शकले जायत न्ही जाल्यार गांवांतलो 3% किंवा 2% मनीस उरले आसा न्ही त्या मनशाक आमी सगळे जाण घेवन आमी ताका उद्धार करूंक शकतले ही कल्पना आहे आतां ही कल्पना कठीण आसा पूण कठीण जें काम जें आसा न्ही म्हाका दिसता की हांवें विचार केलो म्हणून तें जालें अशें ना आनी हे सगळे जे क्रेडीट आसा ते आमच्या कार्यकर्त्यांक जो सादारणतो सादो कार्यकर्तो आसा किंवा एखादा सदन आशिल्लो कार्यकर्तो आसा काणकोणचे बिझनेसमॅन आसा अशे सगळे लोक आसा की तांकां क्रेडीट करता की सुरवातेक आमी बड्डे गांवांतले घर आमी पळयले मातशें थोडेशें आमकां कठीण दिसतालें आमकां हें तांतलें काय कितें पूण अवघे आमी आमच्या सगळ्या खोतीगांवचे कार्यकर्ते अन्य सगळे कार्यकर्ते आमी 22 दिसां भितर जे आसा न्ही तर भाऊ आमी घर कंप्लीट केलें 22 दिसां भितर आनी ताका आमी चाबी ताच्या हातांत दिली आमचो थोडोसो कॉन्फिडन्स वाडलो आनी थोडोसो कॉन्फिडन्स वाडटकच हळूहळू आमी म्हणलें 12 घर कंप्लीट करुया अशें म्हणलें आनी मागीर करता करता फाटल्या वर्साक आसा न्ही आमी 20 घरां कंप्लीट करपाक शकले आनी तातूंत आमचो कॉन्फिडन्स डबल जालो आनी आज थोडेशे आमी मदींतले इलेक्शनाचो काळ जोडलो त्यामुळे आमी कितें ठरयलें की हे वर्स म्हणजे डिसेंबर पर्यंत आसा की किमान आमकां 100 घरां आमी करूंक जाता की आत्तां आमी सादारणशे आमी म्हणटाले की 27 म्हज्या बड्डे पर्यंत आसा न्ही एक 25 घरां कंप्लीट करूंक जाता की न्ही असो एक प्रयत्न सुरू केलो आनी त्या प्रयत्नांतल्यान की आमी काणकोणांतल्यान सुरू करतकच आमकां केपेचेय कार्यकर्ते जाले आमकां राजेश गांवकर सुभाष देसाय ताणेंय सांगलें की आमच्याय वाड्यांत तरी काम सुरू करात ताणें सांगतकच किंवा राजेश गांवकर हांगा आमचे नेत्रावळचे सरपंच बुंदा कडेन केल्ले आसा ताणें म्हणलें की आमी कितें करुया आमी व्हॉलंटियर दिता आमी व्हॉलंटियर दिता आमकां व्हडलें कशें काय ना म्हणजे थंय काम सुरू जालें मळकडेय काम सुरू जालें परत हांगा सुरू जालें गणेश भाऊ आनी आमचे मोहन गांवकर आनी बाकी सगळ्यांनी म्हणलें की पावसाक एक धार बांदून एक घर पडिल्लें आमी मदें पळोवपाक गेलो अवघ्या घर पावसाक पडयलें आनी आमी विचार केले की श्रमदान गरजेचें आमच्या तें घर बांदुया की मागीर जे कार्यकर्ते सांगले आमी तें घर उबी करुया आनी तातूंतल्यान थंय घर सुरू जालें धार बांदल्यार सुरू जालें आनी मदल्या काळांत जे आसा पुरयो मतदारसंघाचे कार्यकर्ते की ताणें सांगलें की ते स्वताक जर आयले की कामगार आनी बाकी सगळे जे आपली मंडळी आसात हांगा सुनील होमकर आसा ते खूब जाण कार्यकर्ते आज आयिल्ले आसा ताका सगळ्यांक म्हणलें की आमी किमान आमच्या एक एक पंचायतीक एक घर उबी जावची आनी जेणे करून जे कार्यकर्ते आसा जे स्वयंसेवक आसा आमी दिवपाक तयार आसा आनी त्यामुळे प्रियोळाक सुद्दां काम सुरू जालें आनी अशा तरेन आज खूब कडेन म्हणजे मय मतदारसंघाचे आमदार प्रवीण शेट तेय सांगतात की रुरल सांगतात बाकीच्या सगळ्या कडेन जे आसा डिमांड दिवपाक जाय आसा पूण हे करता आसतना आसा की आमी एक ठरयलां की काणकोण मतदारसंघाच्या फुडल्या 5 वर्सांक आसा की एक सुद्दां जो आसा न्ही आमचो भाव जो आसा तो असो जेचे कडेन छप्पर ना अशें तरेचें घर किंवा आमचो कार्यकर्तो असक्षम आसा की ताचेय घर जे आसा न्ही आमी करपाचें आसता निर्धार केल्लें आसा जेणे फुडल्या 5 वर्सांक आसा न्ही आमच्या काणकोण
की आमचे कडेन हांगा कंप्लीट जाल्लें आसा आनी आतां आमच्या अध्यक्षान सांगलें आसा की फुडल्या वर्स कांय वर्सां भितर आमी 5,000 कार्यकर्ते करप अशें ताणें म्हणलें आसा तें कठीण काम आसा पूण तें काम तुका फुडें व्हरपाक आतां तें म्हणटा आसतना की प्रत्येक गांव जो आसा न्ही कसो स्वयंपूर्ण जावपाक येता हाजेर शिवाजी विचार करपाक जाय म्हणून त्या श्रमदान ते कार्यकर्ते केवळ घरच न्ही तो गांव कसो एक समृद्ध जावपाक येता आमी एक ढोबळपणान साधन केलें आसा की काणकोण समृद्ध जावप काणकोणचो दर एक मनीस आसा न्ही सुखी समाधानी जावप ह्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी एक मोठें स्वप्न पळयता आनी तें पळयतले जायत न्ही हांवें एकट्यान पळयलें म्हण तें जावचें ना जर अशा तरेचे शेकड्यांनी हजारांनी कार्यकर्ते आसत जर जाय तर जर एक गांव आसा न्ही तो समृद्ध करपाक कठीण कांयच ना आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमकां प्रयत्न करपाक जाय आनी त्या वेळेस आज अशा तरेचे कार्यकर्त्यांक बाबा ती श्रमदान योजना म्हळ्यार कितें त्या दृश्टिकोनांतल्यान वळचे ह्या असो एक संकल्प घेवन आजच्या अधिवेशनाक घेतला श्रमदान योजनेच्या संदर्भात तो कार्यकर्त्याचे रजिस्ट्रेशन करता कार्यकर्त्याक सांगला की एखादो जो कार्यकर्ता आसा ताणें किमान 5 दीस काम करचें वर्साक मिनिमम जे आसा न्ही जो 5 दीस काम करूं शकता की तो ह्या कन्सेप्टाचो म्हणजे श्रमदान कन्सेप्टाचो व्हॉलंटियर जावंक येता अशें म्हणटा आतां एक कार्यकर्तो असो आसता की ताका कामाच्या व्यापाक ताका वेळच मेळना जाल्यार ताणी दर एक 5 जे लेबर आसतले किंवा 5 जे मानाय आसतात ताजें काम दुसऱ्या कडच्यान ते करून घेतलें जायत न्ही ताणें ठरलें की 2 मानांचे पयशे दितलो आनी 3 दीस हांव काम करतो जाल्यार ताजें रजिस्ट्रेशन ताजो जो संदामाचो कन्सेप्ट म्हणजे तो मेंबर म्हणून जो आसा तो रावंक शकतलो आनी फुडें वचूंक शकतलो अशी मुभा दवरली आसा आनी तेन्ना आमी 3 कॅटेगरी आमी केल्ले आसा एक कॅटेगरी जो आसा जो ह्या सगळ्या गजाली संदर्भांतले आमचे जे सधन लोक आसा सधन जे लोक आसा ताजे कडेन संदान कन्सेप्टाचो विशय आमी करतले हो एक भाग त्या संदर्भांतले कांय प्रमुख कार्यकर्ते काम करतात दुसरी जी फळी आसा की ज्या कार्यकर्त्याक फक्त एखादें काम जे आसा ते नियोजनबद्ध कशें करप आसा की तशाच तरेच्या कार्यकर्त्याची एक फळी केल्ली आसा ही जबाबदारी आसा आनी एक नॉर्मल जो आसा तो ज्या जाग्याचेर काम करपाक आपूण वतलो आनी काम करतो वतलो अशा तरेचे 3 कॅटेगरीचे ती कार्यकर्त्यांची आमी रजिस्ट्रेशन आमी केल्लें आसा आनी त्या मुळे हो जो कन्सेप्ट आज इतल्या मोठ्या संख्येन काणकोणांत जो रिलीज आसा आमकां तो फुडें गोंयांत सभा व्हरपाचो आसा आनी हे सगळें म्हणजे जर समजा ह्या जो जुना कन्सेप्ट आमी रिवायव करपाक शकलो गांवचें गांवपण मनीसपण आनी एखादो सदन आशिल्ल्या मनशान जर किंवा एकट्यान आमी सगळे टीम म्हणून जर गांवांतलो एखादा धाकटो आशिल्लो मनीस जर ताका मदत करपाक शकले केवळ घर बांदपाच्या दृश्टिकोनांनी अन्य ताजे जे गोश्टी आसा त्याय दृश्टिकोनांतल्यान ताका मदत करपाचो प्रयत्न करता आसतना दुसरी आमी संकल्पना राबयली आसा न्ही पुण्यदान योजना आनी पुण्यदान योजने संदर्भात विचार करता आसतना आमी एकच संकल्प विचार केलो की आज सरकाराचे 2,000 रुपया ताका पेन्शन मेळटा पण आनी खंयचो लाभार्थी सोडना पण 2,000 ते 1,000 रुपया तांचे बदला आनी तांच्या घालता तांचे उरता शिल्लक 1,000 रुपया आनी 1,000 रुपयांनी तो की आपले उदरनिर्वाह करूंक शकना त्यामुळे आमी सगळ्या कार्यकर्त्यांक ठरयलें की आमी 3 कार्यकर्ते म्हणून जे आसा न्ही की एक मनशाक आमी जगयतले आनी अशा तरेचे 120 लोक आमचे कडेन रजिस्टर जाले आनी ह्या संदर्भात आमी फुडल्या काळांतल्या दर एक मनशाक 3,000 प्रमाणीत आसा ताच्या अकाउंटीक आमी ECS जे पेमेंट आपल्या ट्रस्टाच्या माध्यमातून घालपाचो यत्न केला आसा आनी हें काम फुडल्या म्हयन्यांत रीच करतलो ताका आमी पुण्यदान योजना म्हणजे सामान्य मनशाक सुद्दां जगपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान आसता आमी कशे सदन आशिल्ले लोक आमी मदत करूंक शकतले ह्या सगळ्या प्रयत्न करता त्यामुळे आज हो जो कन्सेप्ट आसा खूब मोठ्या पद्दतीन फुडें वचचो जे आज आमी मागीर दिसा फाटल्या कांय दिसा म्हणजे दर आयतारा एका दिसाक आमी 7 टिमी प्रत्येक दिसा काम करता एका दिसा 7 म्हणजे जवळ 40-50 गवणे बाकीचे एक सायडीचेर काल पयलीच्या आयताराक जे आसा म्हणजे नेतावळच्या सायडीचेर 90% म्हणजे इतलें आसता एक गुरुणी आमी काम करपाक जाय अशा तरेचें म्हणजे एक दिसाक 10 ठिकाणी सुद्दां काम करपाचें म्हणजे 10 सायडीचेर सुद्दां काम करपाचें ते आत्ताचें ठिकाण आसा आनी अशा तरेचे 1000 कार्यकर्ते आनी बाकी सगळे जर आमचे गवणे हे सादे लेबर न्ही हे आमचे ह्या कन्सेप्टाचे एक स्वयंसेवक ज्यांचे कडेन आमी ह्या कन्सेप्टा सुद्दां आमी तुमकांय कशें फुडें व्हरूंक शकता की ह्या विचार करून आमी फुडें गेले आसा त्यामुळे ते जे गवणे आसात जे इतल्या हिरिरीन ते काम करता आसतना म्हणून एक आमकां काम शक्य आसा एक दिसाक आमी बऱ्याच
4-5 दिसांचो पूर्ण ह्या घराचे स्ट्रक्चर जे आसा कंप्लीट करता. हे ते आमचे स्वयंसेवक गवणे आणि आमचे जे श्रमदान करचे भुरगे आसा तांचे पण हे सगळे शक्य जालें. आनी त्यामुळे म्हाका दिसता हो कन्सेप्ट आनी उंचो प्रत्येक बुथार उंचो, गांवांत उंचो, पंचायतीक उंचो आनी जेणे करून जे आसा न्ही की फाटल्यान उरलेलो दर एक मनशाक आसा आमी सगळ्यांनी पळोवचें आनी तो मनीस ताका जगपा संदर्भांत आदार दिवचो. आमी फाटल्या 20 फॅमिलीक पळयता की ज्या फॅमिलीची जे अत्यंत हताश निराश जाले आज जर ताचे प्रयत्न जाय की जगपाची एक प्रकारची कुर्बानी मेळटा. म्हणजे आमी जर अशें सदन आशिल्लो अशे कार्यकर्ते आमी जर फुडें व्हरपाक शकले जाल्यार म्हाका दिसता की काणकोणाचो दर एक मनीस आसा न्ही सशक्त जावपाक शकता. आज आमी भारतीय जनता पार्टीचे तत्व आमी विचार करता अंत्योदय तत्वाचेर काम करपाचें आनी ही संकल्पना अंत्योदय तत्वाचेर काम करपाची कल्पना आसा. आनी हांव सगळ्यांक मागता हो कन्सेप्ट आसा न्ही संबंद काणकोणकारांक रुजोवयात पण आज हळूहळू जे आसा न्ही केपें सांगे ह्या भागांत करपाक लागला आसा. त्यामुळे जर गोंय काणकोणच्या भायर सावन कार्यक्रमांत जर तुमी तयारी दाखयता आसत जाल्यार स्वयंसेवक म्हणून तयार दाखयता त्या भागाचें काम करपाक तयार दाखयता जाय जाल्यार काणकोण जशें मेळटान करता तशेंच गोवा बरें करूंक शकतले. आनी त्यामुळे हांव सगळ्यांक मागता की सिबाल आमचे ज्येश्ठ आमचे राष्ट्रीय क्षेत्रांतले आमचे आदर्श आसात की केंद्र सरकारचे आमचे मंत्री आसात की त्यामुळे आमच्या जो भविष्य आसा केंद्र सरकार की बाकीच्या ज्या ज्या खात्याकडे मदत करपाक शकता गोंय सरकारचे आमी प्रतिनिधी करतात गोंय सरकारचे कितें म्हणूंक शकता की अशें जर आमी करपाक शकले जाल्यार गोंयचो दर एक मनीस आसा सदन सक्षम जावचो ह्या संबंदात प्रयत्न करता. आनी फुडल्या काळांत आसा न्ही आमी जर एक अभियान चलोवपाक सोदता तो कार्यकर्तो सक्षम आनी हे कार्यकर्तो सक्षम भविष्य म्हणजे जो आमच्या सामाजीक क्षेत्रांत राजकीय क्षेत्रांत जो काम करणारो किंवा अशा तरेच्या लोकांक मदत करणारो कार्यकर्तो सदनांनी सक्षम आसत जाल्यार आनी आनी हातांत हात घालून जर काम करपाक शकता जाय ती जाल्यार आमी समृद्धी काणकोणाचें स्वप्न आमी पुराय करूंक शकतले. हें जावचें अशी प्रामाणीक इच्छा आसा. हांव 100% म्हाका खात्री आसा अशें हांव भाग्यवान समजता देव दुर्लभ अशें कार्यकर्ते म्हाका मेळटा. कारण हांव अनेक जाणांची नांव आज म्हाका संविधान सुनियन आसा पयर ताणें तो आर्थीक सदन आसा पूण ताका कार्यक्रम शिरे बाकी सगळे घेवपाचें गरज ना. हांगा चंदा देसाय आसा बाकी मेन तशेंच कार्यकर्ते आमचे सरपंच हांगा सिजर आसा महेशभाव आसा बाकी सगळे जे कार्यकर्ते आसा खरें म्हणल्यार तांकां गरज ना तुमी चिरो घेवपाची पूण आमकां अशा दर एक कार्यकर्तो आसा जो घरा कडेन मानाय हाडून काम करूंक शकता अशा सगळ्या कार्यकर्त्यांनी आसा स्वता काम केल्लें आसा म्हणूनय करपाक शक्य जाता. आनी त्या वेळार हांव स्वता भाग्यवान समजता अशें देव दुर्लभ कार्यकर्ते म्हाका मेळ्ळे म्हणून हांव भाग्यवान समजता म्हणून एक काम सगळें करता. हांव फक्त एक निमित्त हो विशय फुडें व्हरपाचें दाखयता आसता हें सगळें काम आसा आमच्या कार्यकर्त्यांक आसा म्हणून हांव म्हज्या सगळ्या कार्यकर्त्यांक सलाम करता आनी अशेंच एक काम ईश्वर साक्षीने शपथ घेतो की श्रमदान करण्यास मी तत्परतेने उभा आहे. माझ्या श्रमाची ऐच्छिक उपयुक्तता समाज कल्याणासाठी देण्यास मी बांधील आहे. गोरगरिबांच्या कल्याणाकरिता आणि उद्धारासाठी श्रमदान ही संकल्पना आत्मसात करण्यास मी सक्षम आहे. मी शपथ घेतो की पुरातन परंपरा पुढे नेण्यास मी आशावादी आहे. श्रमदानाची किमया साकारत गोरगरीब आणि असहाय्य पीडितांना समृद्ध करू. कष्टाची प्रेरणा घेत एकजुटीने सहकार्याची भावना जागृत करण्यास मी प्रयत्नशील आहे. मी शपथ घेतो की डॉक्टर रमेश तवडकर सरांच्या हातात हात घालून खांद्याला खांदा लावून ही संकल्पना पुढे नेण्यास मी सदैव तत्पर आहे. मुक्यांना बोलता करू, अशक्तांना शक्ती देऊ, दुर्बळांना बळ देऊ, दुःखी पीडितांना आनंद देऊ, लहानांना थोर करू,
श्रम घेत समाज परिपक्व बनवण्यासाठी मी सदैव तत्पर राहील. जय श्रमदान. जय श्रमदान. एक निवेदन करपाक हांव लक्ष विसरलो. आजचो हो जो कन्सेप्ट आसा आमचो श्रमदान कन्सेप्ट की तो कन्सेप्ट अदीक गोंयभर देश दवरचो ह्या हातूंतल्यान आमी आमच्या देशाचे आदले रेल्वे मंत्री सुरेश प्रभू हांकां आमी ब्रँड एम्बेसेडर म्हणून तांची नियुक्ती करपाचे दिसता तांकां पत्र दिलें. ते सगळ्या गोंयांत ना देशांत ना ते एब्रॉड आसा आनी तात्काळ तांणी मान्यता दिली आनी आपल्याक तुमी नियुक्त केला हाचो आपल्याक आनंद जाता अशा तरेचे जी व्हिडिओ ताणें दाखयल्लो आसा सांगलो आसा की ताणें आमच्या ह्या सगळ्या गजालीला मान्यता दिली आसा. आमी आजच्या क्षणांत आसा न्ही सुरेश प्रभू हांकां की ह्या श्रमदान कन्सेप्टाचो ब्रँड एम्बेसेडर म्हणून आसा न्ही आज घोशीत करता. त्यांच्या शुभारंभाच्या केंद्रीय मंत्री श्रीपाद भाऊ तसे एक्स डेप्युटी सीएम आणि पेडणे मतदारसंघाचे आमदार एक्स आमदार बाबू कावलेकर आणि मेन जे श्रमदानाचे करता धरता आसा ते आमचे स्पिकर सर गोंय राज्याचे स्पिकर सर आणि काणकोणचे आमदार रमेश तवडकर सर बाकीचे सरपंच झाडपी आणि मेन ज्यांच्या बळाचेर सराफत मुखार गेला तो सगळे कार्यकर्त्यांक सगळ्या अवकार श्रमदान हो कॉन्सेप्ट जो आसा कोणाक खबर नासतना आज गोंया राज्यात काणकोण फूल आणि गोंय राज्याच्या भायर सुद्धा हो कॉन्सेप्ट बसयलो आसा. वेगवेगळे राज्यांतल्यान सुद्धा ह्या कॉन्सेप्टा बद्दल पळोवपाक कॉन्सेप्ट कसो चलता पळोवपाक हिंगा खूब जाण येयले आसा. आनीक जेन्ना विधानसभेचे इलेक्शन चालू आसले फाटलीं 2 वर्सां तेन्ना आमी सरा बरोबर प्रचाराक वयतालीं आमी मत दियाय म्हण वयतालीं पूण सराच्या मनात वेगळोच विचार आसलो की ज्या ज्या घराचे ते पळयले थोडे जाण 2-2 हजाराचे जगतात फूल जिवन जगतात तांचे घर जे आसा ते सारकी ना तांकां फाटल्यान जो हात दिवपाचो कोणच ना साथ ना ते असली मनशा खातीर कितें तरी करचें अशें तेणी चिंतलें आनी जेन्ना विधानसभेक ते निवडून येयले तेजेर तेमी काम केलें आनी तांकां एक नांव दिलें श्रमदान म्हणून कॉन्सेप्टाक नांव दिलें योजनेक नांव दिलें आनी तेणी तें फर्स्ट घर बांदलें एक उपयोग करया म्हणून जेन्ना 2 घरां हातीक येयली आनी ती सक्सेस जाले नंतर तेमी जे पावल चल्ले मुखार ते आयज घर थांबले ना अशेंच मुखार वचत रावले. आयज काणकोणची पुर्ती मर्यादीत ना श्रमदान काणकोणच्या भायर सुद्धा गेले आसात सांगे केपें सावड्ड्या फोंडा ह्या हितून सुद्धा सरान घर बांदपाच्या हातीक येयले आसा. जेन्ना एक मनीस पळयता गरिबांतल्यानच व्हड येता तेन्ना व्हड जाता तेन्ना तांकां महत्व कळटा गरिबाचे कितें कश्ट आसते आनी त्या हाका कशें करून वयर काडपाचें शिकपाचें जाल्यार आमचे रमेश सर तवडकर आमच्यानच शिकपाचें हे सगळ्याक सांगपाक सोदता. कित्याक आयज तेणी 20 घर बांदले आसा आनी 17 घर हातीक घेतली आसा अशेंच तेमी काम करत रावपाचें आनी हें सगळें संभव जाला आमच्या कार्यकर्त्याच्या बळाचेर. तुमचो साथ तर ना आसलो जाल्यार सर मुखार सरपाक शकना आसले पूण सगळ्यांक तुमकां पयलीं धन्यवाद दिता की तुमी सरा बरोबर रावले आनी अशेंच सरा बरोबर सगळे जाण रावतलीं तुमी मुखार सरत रावले. आज हो कॉन्सेप्ट जो आसा तो गोंया पुरतेच मर्यादीत ना गोंया भायर सुद्दां म्हाका दिसता मुखार वयतलो आनी सर तुमी मुखार कितलीशीं घर बांदा आनी तुमचे बरोबर सदांच आसतलीं सगळीं कार्यकर्त्यांतली काणकोणची भायर सुद्दां तुमचे बरोबर आसतले दिसता. आयज तुमकां पळोवन जे जे मिनिस्टर एमएलए तेय जाले ते सुद्दां आपल्या घरा कॉन्स्टिट्युएन्सी घर बांदता. तुमी अशेंच सगळ्यांक मुखार घेवन सरा आनी तुमचे बरोबर उरतले आनीक थँक्यू म्हणटा. खरंच एक बरी कार्याविषयी स्तुती करपा खातीर आमी आमचे हांगा बसले आसात. ह्या श्रमदान कार्यक्रमाचे सुंदर असे भव्य असे कार्यक्रमात आमचे उपस्थित आसात आमचे आदरणीय केंद्रीय मंत्री श्रीपाद भाऊ
सर्व मंडळाचे श्रमधामाचे आदरणीय सभापती रमेश तवडकर साहेब, त्याचप्रमाणे आमची नगराध्यक्ष बाई साराबाई, आमची सभापती सविताबाई तवडकर, त्याचप्रमाणे आमचे दोन्ही जिल्हा मेंबर असतात बापू मडकेकर, बाबूगोपाळ सुंदरकर आणि सगळे हांगा मंडळाचे अध्यक्ष विशाल आसतलो, दिवाकर माती आसतलो, आमचे एस टी मुर्त्याचे अध्यक्ष, आमचे प्रभाकर आसतले, कृष्णा आणि सगळे आमचे सगळे सरपंच आणि आता जमिनीमध्ये सगळे भाव बहिणी प्रेसाचे प्रिंट मिडिया, इलेक्ट्रॉनिक मिडिया आमचे खूप पयस येयल्ले आसात. भोळोबाब आसा, रामानाथ आसात, कुशालोब आसात, मोंकर भाऊ आसा आणि ह्या जमिनीमध्ये असंख्य असे तुम्ही श्रम धामा भितर सहभागी जावपाक म्हळ्यार सभासद जाल्ले जे हजाराच्या वयर कशें आमी आदरणीय सभापतीन सांगले सदस्य आनी बाकी सगळे भावना मेळ्ळे. भावना जेन्ना हे तितले ह्या कार्याची स्थिती जे आमी करता तितली कमी आसा, कित्याक जे उलोवप सोंपें आसता प्रत्यक्षात करप खूब कठीण आसता. आनी आयज आमच्या आदरणीय सभापती रमेश सरान जे दाखोवन दिल्लें आसा की आयज सगळे आख्खे गोंयांत जाता आमच्या सरान उलयली कशे पद्दतीन हे फक्त गोंया पुरती मर्यादीत ना, तर आज गोंया भायर सुद्दां असो हाजो प्रसार जायत आसा, लोक उलोवपाक लागले आसात. आनी हे म्हाका ज्या गतीन आनी ज्या प्रमाणात कामाची सुरवात जाल्ली आसा तेची नक्कीच ही नोंद केंद्रांत जातली आनी हेजे कामाचे सगळे जे आसा जे मोठे प्रमाणात जे आदरणीय आमच्या जे प्रायम मिनिस्टर आसात मोदींचे त्या लेवलार भारतभर हाजो प्रसार जातलो. कित्याक एक ल्हान गजाल न्ही, आतां हांव भाऊ डिस्कस करी कित्याक ल्हान गजाल न्ही. एक कोणाचें घर डोनेट करून घर बांदप सोंपें, पयशे दिवपी लोक आसतात, पूण जेन्ना ह्या पद्दतीन लोकांची जी निवड म्हणजे त्यांची गरज आसा, काळाची गरज म्हणटा अशी त्यांची नेमणूक करून आनी तांकां सगळ्यांचो सहभाग, सगळ्यांचें कॉन्ट्रिब्युशन, सगळ्यांचो हातभार म्हणटा असो लावून तें घर उबारणी करप हें एक वेगळें वेगळें आसता. एक कोणी तरी अशेंच काडलें आनी कोणी उद्योगपती काडलें आनी घर बांदून दिलें तें वेगळें आसता. पूण ह्या सगळ्यांचें कॉन्ट्रिब्युशन, सगळ्यांचे श्रम, सगळ्यांच्या श्रमांतल्यान एक बांदलेलें घर जें आसता हेका वेगळो एक म्हत्व आसता. आनी ह्या पद्दतीन ह्या घराची आखणी जाता. और आयज हांव खूब फावटी आमच्या काणकोण मतदारसंघात येवप जाता, आमचे खुबशीं घरांनी हांवें विजीट केल्ले आसा. आतां जे आमचे एम्बेसेडर म्हणून निवडणूक केल्ले आसा जे सुरेश प्रभू साहेब त्यांनी उल्लेख केलो, ज्या घरांत 4 लोक आसात, 4 लोक आवय आसतली, भुरगो आसतलो, 2 व्हडलो भुरगो आसतलो, ल्हान भुरगीं आसतली, 4 घरांतली भुरगीं कशे पद्दतीन आसा ती सुद्दां आमी म्हाका पळोवपाक मेळ्ळी. हांव सुद्दां त्या घरांत विजीट गेल्लो आसा. खरेंच जेचे कडेन मोठी जे आसरो नासता ताका जेन्ना हें घर मेळटा ताका ताचो म्हत्व चड मेळटा. जाका आमकां तुमकां तेंचे कडेन सगळ्यांनी कडेन घरां आसा पळय तशें आसूं ती ल्हान मोठी घरां आमचे कडेन आसात चडांच्या लोकां कडेन. ताका व्हडलोसो घरा सुद्दां हें म्हत्व मेळना. तेजे कडेन आसूं नासता, तेजे घर नासता, जेन्ना पावसा भितर जेन्ना तपतप उदक पडटा अशी परिस्थिती जेन्ना लोक आसतात आनी ताका जेन्ना आसरो मेळटा तेंचे तोंडा वयले जे हास्य जे आसा, जे आनंद आसा हो पळोवपाक वेगळे आसता. आनी हे सूख म्हणटा अशें ही शांती कशी लोकांक दिल्ली आसा हें आमच्या रमेश सरान दिल्लें आसा. आमी पळोवन एक उदाहरण सांगता. साळेरी गांवांत आमचे पागी समाजा वतीन जे आमी नाल्ली पौर्णिमेच्या निमित्तान आमी कार्यक्रम आसतात, पागी समाज भाव करतात आनी ते नारळ अर्पण करून हेजो सुरवात करून आसतात. तेन्ना आमी खोला गांवांत आशिल्ले आनी खोला गांवांतल्यान मिरवणूक काडले उपरांत आमी आग्रांता फुडें गेले आनी चायेक बसले. ते वयता वयता एक घरांत ते सगळे हांव भितर सरलो. आयज तरी कोणाचो कार्यक्रम म्हणजे कोणाचो घरपरीस बी पयलीं जाल्लो ते आमच्या सायड पावलो दिसता, पूण तुमी एंट्री मारली काय धरली. पूण तरी घरांत कितें गेले उपरांत तर तेमी ज्या पद्दतीन स्वागत केलें ते घरांत दिसाक एक देवाचें प्रकट जाता, देव प्रकट जाता आनी त्या पद्दतीन तांकां लोक वेलकम करता अशे पद्दतीन ती घरांतली फॅमिली स्वागत करपाक येयली. तें खबरच ना, ते अकस्मात गेले. मागीर म्हाका कळ्ळें घरपरीस तेमी बांदिल्लें श्रमदानाचें घर आसा जेणे करून तांकां इतले आनंद जालो आमच्या सायड येवपाक. जेंका खरें हो आसूर दिल्लो आसा, जेका आसूर मेळ्ळो आसा ताका हेजें म्हत्व कळटा. और आयज मान्य सभापती बद्दल तर हांव तितलो उलोवपाक शकता. हांव सदींच जेन्ना बारीक काम जे कधी येयल्लो आसा तेजे हांव सदींच तेन्ना फाटीं पळयत आसता म्हणटा स्तुती करता. पयलीं सुद्दां जेन्ना आमी राजकीय पक्षा भितर एकामेकाचे विरोध सुद्दां आशिल्ले तेन्ना सुद्दां तेजे कार्य जे आसा जे जेन्ना ट्रायबल मिनिस्टर जाले उपरांत 2012 काँग्रेसचें सरकार गेलें आनी भाजप सरकार आयलें
वर्ष झाले परत सुरुवात झाली म्हणून आमच्या लोकांनी म्हाका मागीर मागीर लॉबी भितर म्हाका तापयलो पण ते भाजपाच्या मिनिस्टरांची गुंडाळणी काय ताका म्हणून तूं काँग्रेसचो आमदार पण हांवें म्हणलें तशें ना काँग्रेसचो आमदार आनी विरोधी पक्षाचो आमदार येता त्या फक्त विरोधी करपाचें आसता अशें ना बरें काम सांगपाक कांय हरकत नासता विरोधी पक्षाचें एक काम आसता जे वायट गजाल घडटा ती दोळा फुडें हाडप टिकी धरप ते दोळा फुडें हाडून दिवप बरें काम जर करता आसत तर बरें म्हणलें म्हणून कांय वायट जायना पण एक त्या काही लोकांक समजना जालें म्हाका त्या लोकांनी बरो दाखयलो की तुमी ते अशें म्हणून नासता अशें तशें म्हणून म्हणजे बरें काम ते बरें काम सदींच बरें कामां काही सदींच तांकां म्हणजे कोण जावं ते बरें काम करता का शाबासकी करून दिवपाकूच जाय आनी त्या प्रमाणे तेमी काम केल्लें आसा आज सभापती म्हणून सुद्धा त्यांचे जे कार्य चल्लां त्याचं उल्लेखनीय कार्य आसा तुमकां खबर आसा सभापती म्हणलें काय सामकें पयलीं मंत्र्याच्या पयलीं घेवपाक म्हणून सोदना पयलीं मंत्रीपद घेता मागीर सभापती घेता तूं सांगात काही घेवपाची गरज ना पयलीं मिनिस्टर निवड करता पण तेणी सभापती पद घेवन ह्या पदाक येदो मान दिल्लो आसा किंवा स्टेटस मेळोवन दिल्लो आसा हेजे फुडें आतां 27 म्हळ्यार सभापती जावपाक पयलीं मागतालो मंत्री जावपाक मागताले सभापती जावपाक मागताले पण अशे पद्दतीन तांणी स्टेटस दिल्लो आसा हांव चड टायम घेवना आमचे भाऊ आसात ते खूब अनुभवी आसात ते उलयतले तेमी राजकारणा भितर मोठी खेळगड्याचो मोठो हे केल्लो आसा 25 वर्सां तेणी कंप्लीट केल्ले आसा आनी जेन्ना भाजप सरकार गोंयांत भारतांत येयलो अटल बिहारी वाजपेयी सरकार आसूं आदरणीय मोदींचो 10 वर्सां सरकार जावन प्रत्येक 15 वर्सां ते राजकारणाचे मंत्री म्हणून आसात 25 वर्सां खासदार म्हणून आसात आनी पयलींच हांवें हे पळय आज ते कांयतरी लायब्ररी पळय कोणाय तरी आनी थंय उल्लेख करी जे आदरणीय अटल बिहारी वाजपेयीच्या सरकारा भितर जे मंत्री आशिल्ले ते दोनच मंत्री आदरणीय मोदींच्या मंत्रिमंडळात आता आसा सध्या ते कोण म्हळ्यार एक राजनाथ सिंग आनी दुसरे आमचे भाऊ हेजे व्हडलें कार्य आसा ते आमच्या गोंयांत येता सद्या आमी आमच्या लागींच्या म्हणजे कांय कळना जेन्ना मोठ्या प्रमाणे जे वर्णन जाय ते बरोवपाचें आसात ते तुमी आयकून घेवचें आनी एक फावटी श्रमदानाच्या निमित्यान तुमचो सगळ्यांचो इन्वॉल्वमेंट आनी जशें तुमी सगळ्यांचे सपोर्ट तेमी म्हाका सभापती उलयतना एकदम पळय हांव ते परत परत म्हणला आनी शेवटी तुमकां तेमी भाशणाक आवडती घेता आसतना तुमकां सगळ्यांक सॅल्यूट केलो म्हळ्यारच एक दाखोवन दिल्लें आसा की तुमकां लागून तें घडलां तुमी सगळ्यांक सपोर्ट केलो तुमी सगळ्यांनी फाटल्यान रावले आपूण एक सामकें एक फुडीच रावलो खरो तुमच्या बळाचेर तुमच्या श्रमाचेर हे साथ जाल्लें आसा अशें तेणें उल्लेख केलो आसा तेका तुमकां सगळ्यांक शाबासकी दिता पूर्वी काल सगळ्यांक देव नमस्कार श्री बलराम चॅरिटेबल फाउंडेशन आणि त्या संस्थेच्या वतीन फाउंडेशनच्या वतीन सुरू केलेल्या श्रमदान त्या कार्यक्रमाच्या या जाहीर कार्यक्रमात या श्रमदान कार्यक्रमाचे प्रमुख ज्याच्या तकलेच्यान हो कार्यक्रम समाजामध्ये आयलो ते या संस्थेचे सर्व म्हणजे मित्र डॉक्टर रमेश बाब तवडकर माझे उपस्थित ज्यांनी आपले विचार तुमच्यासमोर दवरले ते राज्याचे माजी उपमुख्यमंत्री बाबू कवळेकर माझे उपस्थित अंशल्यो म्युनिसिपालिटीच्यो चेअरपर्सन मॅडम सारा देसाई माझे उपस्थित सगळ्यांची नावं येणार जिल्हा पंचायतचे सदस्य सरपंच पंच उपसरपंच इतर सगळे मान्यवर समोर बसलेले पत्रकार बंधू इतर सगळे समोर बसलेले मान्यवर आणि मोठ्या संख्येत उपस्थित त्या श्रमदानाचे सगळे स्वयंसेवक बंधू भगिनी भावना आणि बहिणी त्या कार्यक्रमात उपस्थित रावपाक खूप खरोखरीच मनापासून खुशी भोगता हांव अशें म्हणू शकना की जीवनांतलो एक याद दवरण्यासारको कार्यक्रम हो कार्यक्रम जाता आनी ताका उपस्थित रावपाची संदी जी म्हाका मेळटा आनी ह्या कार्यक्रमाक
बाब रमेश तळवडकर आणि तुम्ही सगळे स्वयंसेवक त्यांच्या मनापासून आम्ही देवबरे करू म्हणता. मित्रांनो, आजचा हा कार्यक्रम हे सगळे वृत्त ऐकून मला खूप आनंद झाला. आम्ही खंयच्या हातून संतांचे विचार आम्ही सगळे ऐकतात, वाचतात, पाठांतर करतात आणि ताजो उद्देश व खंय तरी म्हजो वाटो समाजासाठी आसूंक जाय. हांवें तरी समाजा खातीर म्हज्या देशा खातीर कितें तरी करूंक जाय ही शिकवण प्रत्येक संत किंवा सगळ्या जे जे आमचे मोठे ग्रंथ आसा त्या हातूंतल्यान आमकां ही शिकवण मेळटाली. तो विचार तर निश्चितपणे आसा, परंतु प्रत्यक्षात हाडपाचें काम जे आहा जो पर्यंत कोण तरी हे फुडें व्हरपी मेळना तो पर्यंत तो विचार जावना. परंतु आज तुमकां सगळ्यांक पळोवन तुमच्या सगळ्याचे कार्यकर्त्याचे उल्लेख जालो. देवदुर्लभ कार्यकर्ते, देवदुर्लभ म्हणजे देवाक सुद्धा न मिळणारे कार्यकर्ते त्या संघटनाच्या माध्यमातून आज उघडपणे आज या समाजाच्या खंयतरी अडचणी समाजाचे दुःख पयस करपाक तुम्ही सगळे एकत्र या संस्थे सगळे एकत्र जाल्यात आणि जे समाजात ज्याची गरज आसा ते हांवें दिवंक जाय ही भावना समाजात कोसळपाचें काम, फेरपाचें काम तुम्ही सगळे करतात त्या बद्दल म्हणजे परत एकदा मनापासून हांव धन्यवाद दिता. मित्रांनो, विचार आसा परंतु तो प्रत्यक्षात हाडपाचें जें काम आसा हें काम त्या पद्दतीन फुडें वचनाशिल्लें. हांव म्हणून की ह्या श्रमदान कार्यक्रमाच्या माध्यमातून एक मरगळ समाजात जी आशिल्ली आणि ती मरगळ अशी आसताली की खंय तरी म्हज्या शेजारच्या गांवांत कितें तरी जालें तर म्हाका ताजें कितें पडलें, म्हाका काय ताजें कांय जालें म्हणजे त्या गांवांत जाल्लें आसा. अशे तरेचे एक विचारान खंय तरी विचाराचो प्रादुर्भाव जाल्ले काही लोक अजून आसा समाजात. परंतु ह्या श्रमदानाच्या या सगळ्या कार्यक्रमाच्या माध्यमातून जेका कोणाक जर घर नाशिल्लें तर त्याच्या घरा कडेन 5 दीस काम करपाक हांव वतलो ही जी भावना आसा, हें जें काम आसा हें खरोखरूच समाजान खंय तरी वयर काडपाचें. समाजाचें खंय तरी हांव ह्या समाजाचो घटक आसा आनी ह्या समाजाचो घटक म्हणून म्हजी जी जबाबदारी आहा ती पुरी करपाची संदी आनी पुरी करपाचें जें काही कर्तव्य आसा तें ह्या कार्यक्रमातून आमकां दिसता. सहकार्य जें आसा आमचें सहकार्य करून तो सहकार हो शब्द आहे. आम्ही सगळे जर बरे विचाराचे लोक एकत्र आयले तर कितें जावंक शकता. तर हो श्रमदानाचो कार्यक्रम जो आज जाता जवळ 20 घरां पूर्ण जाल्या आणि 25 घरांचो हें आसा आणि हो संपूर्ण गोंयभर न्हय तर संपूर्ण देशभरात हो कार्यक्रमाच्या अशा माध्यमातून गरिबांक एक आधार दिवपाचें जें काम आसा तांचें मनोबल वाडोवपाचें काम आहा आणि आमचो आपसांत जो विश्वास जो आसा तो विश्वास मजबूत करपाचें काम आसा हें सगळें करता. आणि आमकां एक रस्तो म्हणजे खरोखरूच हे समाजाची सेवा करपाचो एक क्लियर रस्तो जे आनी बाकी तिकडे काय ना हांवें हे सगळे गोष्टी करूंक जायो अशें एक रस्तो दाखोवपाचें काम जें आसा ह्या संस्थेक करीत आसा, ही संस्था करीत आसा. खरोखरूच म्हूण आनंदान भरून येता. हांव इकडे कर्नाटकांत गेल्लो काही कार्यक्रमाच्या माध्यमातून आनी कित्याक उदाहरण आमकां तंतोतंत तो जो आसा रमेश सरांनी जे विशय तुजे समोर दवरला आनी फावटी संकल्पना कितें आसा तुजे समोर दवरलें आसा. त्या गांवांत एक अशें पद्दतीन हांव गेल्लो. त्या गांवांत एक बरो गांव आसा जवळ 60-70 घरांचो एक गांव. ताचे कडेन परमेश्वरान जमनी दिल्ली आशिल्ल्यो परंतु ते खंय तरी कामाक दिसोड्याक कितें परमनंट कामाक तें दिसोडो मेळ्ळा जाल्यार खंय तरी घर चलतालें अशे पद्दतीन आनी त्यामुळे हे सगळे जमीन आसुनूय कसोवपाचें काम थंय जायनाशिल्लें आणि त्यामुळे अशें ते फाटीं आशिल्ले. आनी नंतर एकूच संत शेजारचो एक खंय तरी असो समाजाच्या हें जाणीव आशिल्लो आणि समाजाक कितें आदार म्हजे कडेन जावंक जाय अशें एक मनीस थंय पावलो ताणें सगळ्यांक एकत्र रमेश सरा सगळे सगळ्यांक एकत्र बसयले आणि तुमी सांगलें तुजे कडेन पयशे ना ही गोश्ट खबर आहा परंतु पयशे ना म्हणून कांय घडना. तुम्ही सगळ्यांक जर एकत्र येत तर हे सगळे गोश्टी तुमच्या मनान जे कितें तुमची शेत आसा तें रोवन ताचेर पीक काडून तुमी खंय तरी 4 पयशे तुमच्या हातान घडोवंक शकता असो विश्वास तांकां दिलो आनी तांकां एकत्र वचून सांगलें तुमी कितें आसा तुमचे कडेन तातूंतल्यान तुमी जेवतात भायल्यान कितें करपाचें तेंच तुमी जें कितें तुमी जेवतात घराच्या डब्यांत भरपाचें आणि ह्यो काही 70 जमनी आसा ह्या दिसा थंय सगळ्यांनी मिळून वचपाचें आपलो डबो घेवन आणि ते जे खणपाचें कितें सगळें काम करपाचें परत दुसरे दिसा दुसऱ्या हितून जावपाचें अशें डेली जेन्ना 70 जणांचें जेन्ना शेत खणून जायना तो पर्यंत तुमी सगळ्यांनी एकामेकाक
पयशे कोणा एकामेका दिवपाची गरज पडची ना किंवा आनी कांय करपाची गरज पडची ना अशें करून तरी 70 दीस खंय तरी हें काडपाक काडलें नंतर तें रोवपाक काडलें अशेंच सगळो ग्रुपूच असो आनी तें फटाफट ग्रूप वाडून घेवन 4 जाणांचे जमनीचें लावन घेवप अशें करून आनी शेत केलें पीक कापलें म्हणजे प्रत्येकाच्या घरान पयशे दिनासतना पीक घरान आयलें अशें तरेचें उदाहरणय आसा ही उदाहरणां कधी ताच्या पयशांची गरज ना मनाक एक भाव जर आसत की आमी सगळे एकत्र आसात एकत्र ह्यो गोश्टी करूं शकतात कारण ते पयशांचो जो भाग काय तरी हें चलना आनी अशा त्या सगळ्या संकल्पनेतून आज ही जी काही संकल्पना आयल्या एक घर ज्या काय गरिबां आमी ज्या हाजेर आज आमी जें चित्र पळयलां हातूंतल्यान अशी तरेची दैनीक परिस्थिती आशिल्ली आनी ते परिस्थिती सुदारली ताका एक वेवस्थीतपणे थंय रावपा सारकें घर मेळ्ळें हेच्या सारको आनंद हांव एक कार्यक्रमाक घर दिवपाच्या कार्यक्रमाक रमेश सरान म्हाका आपयल्लो गेल्या वर्साक त्यामुळे कार्यक्रमाक हांव म्हाका हजर आशिल्लो आनी त्या वेळेचेर त्या घराची चावी दिता त्या घराच्या सगळ्या मनशाच्या दोळ्यांत आनंदाश्रू आशिल्ले ते आनंदाश्रू म्हणजे कोण तरी ह्या समाजान आमकां पळोवपी आसा आनी रमेश सरान ह्यो सगळ्यो गोश्टी तुमच्या सगळ्यांच्या कार्यकर्त्यां ह्यो सगळ्यो गोश्टी आमकां मेळ्ळ्यो हाचे जाणीव तें मेळोवन तांच्या दोळ्यांचे आनंदाश्रू वता म्हणजे हो जर कोणाच्या दोळ्यांचो आनंद पळोवन मन इतलें समाधान जालें आनी म्हणून प्रत्येकान आज जर तुमी जी काही शपथ घेतलेली आसा ती शपथ ही समाजाच्या उद्दारा खातीर आसा सगळ्यो गोश्टी सरकारा कडेन जातल्यो अशें ना परंतु सरकाराच्याय फुडें वचून जें कितें सरकारचें आस्ते आसा ताच्या पलीकडे वचून हांवें जर ह्या म्हणजे एक सामाजीक आमचें जर कर्तव्य दाखयलें 5 दीस म्हयन्या ह्या दिसून जर 5 दीस आसा काय एका काम जर आमी केलें जाल्यार अशी तरेची घरां उबारूंक शकतात आनी गरिबांक बरो तरेचो आस्रो मेळूंक शकतात हें एक उदाहरण आसा समाजाच्या सगळ्याच क्षेत्रांत हो जर फॉर्म्युला आयलो तर आज ही दैनीक परिस्थिती आमच्या विचारान येयल्ली आसा आमी सगळे करूं शकतात परंतु हे सगळे करपाचो रस्तो दाखोवपी लोक कमी आसात आनी म्हणून आज एक आमकां एक सगळ्यांक एक दृश्टी ह्या माध्यमांतून आपल्या तरेची जी आसा त्या दृश्टीचो उपयोग करून आमी वेगवेगळ्या क्षेत्रांत आमी जर अशे पद्दतीन समाजाचे खंय तरी भान आशिल्ले हांव ह्या समाजाचो घटक आसा परत एकदां म्हणून म्हजें कांय तें कर्तव्य आसा आनी ही कर्तव्य हांव पूर्णपणे करपाक म्हजें योगदान दितलो अशें हांव प्रत्येकान तशें हांगा बशिल्ल्यान ठरयलां आनी लोक हांव एका निश्चितपणे करूंक जाय एक आनंदाची गोश्ट म्हणल्यार सर्वनामा योजनेक 1000 स्वयंसेवक आज तयार करपी मोठें काम रमेश सरांनी केल्लें आसा हांव तुमच्या सगळ्यांच्या वतीन ताचें परत एकदां अभिनंदन करता की अशें हातूंतल्यान ही एक ताकद आसा समाजाची ही ताकद आसा आनी ही ताकद जर खंय तरी दाखयली आनी ती ताकद जर आमी त्या समाजाच्या कामाक वापरली तर ह्या राज्यान ह्या मतदारसंघात नासतलो किंवा आमी ह्या गांवांत नासतलो की खंय तरी गरिबीचो खंय तरी लवलेशीक जे उरची ना हें कार्य आसा अशें पद्दतीन फुडें वतलें आज जास्त वेळ न घेता हेजें एक देशाक राज्याक समाजाक एक वेगळी दिशा दाखोवपाचें काम जे त्या कामाक तुमी सगळे सहभागी जाल्ले आसात आनी हें काम आमी सगळे मेळून वेवस्थीतपणे करुया